Patients at North Goa District Hospital had a long and frustrating Saturday as the Eid holiday left senior doctors unavailable. With only junior consultants attending to emergencies, many people were left waiting for hours, raising fresh concerns about the reliability of public healthcare in Goa. The situation at the district hospital in Mapsa drew criticism after several patients reported long delays in receiving treatment. With senior doctors absent due to the public holiday, the responsibility fell largely on junior consultants, leading to slower patient handling and overcrowding. किरे आले काय नाही चेड्याचे कॉर दाखोवपा खातीर आणि किरे आले आता केन्ना तुम्ही आता केन्नाच्या डॉक्टर भितर ना का कमी आसा गर्दी आसा एक घंटे हो गए नंबर लगा नंबर 1 घंटे से अभी आप लाइन में ही हो डॉक्टर नहीं है अंदर एक घंटे से अभी लाइन में हो Local political leaders also stepped in to question the state of healthcare services. Congress leader Vijay BK and Shiv Sena's Jitesh Kamath both expressed concern over the lack of preparedness, especially on a day when patients' inflow remained high. They pointed out what they called a growing trust deficit in government healthcare, claiming that even elected representatives and ministers often turn to private facilities for treatment, while expecting the public to depend on state-run hospitals. हांगा पळयत जाल्यार आतां हे बोर्ड पळय हांगा बरयला आपत्कालीन विभाग आनी वयर बरयला कितें 24/7 इमर्जन्सी सर्व्हिस म्हणून. आता जर 24/7 इमर्जन्सी सर्व्हिस हे कित्याक बरयला कारण एसेन्शियल सर्व्हिसान हे पडटा मेडिकल फॅसिलिटीज स्पेशली हॉस्पिटल मागीर फायर ह्यो ज्यो अशा तरेच्यो आसा ते एसेन्शियल सर्व्हिसान पडटा आनी एसेन्शियल सर्व्हिस म्हणजे गरज आशिल्ली सर्व्हिस. हांगाचे लोक आयले आज देड वरां ते उबे आसा. जर आज सुटी आसा आज ईद आसा सो ईदा निमित्त मे बी कोणे सुटी घेतली आसतली पूण ताका सबस्टिट्यूट जाय ना जाल्यार ते इमर्जन्सी सर्व्हिसाचो कितें उपयोग काय हांव म्हणटा. आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आसा ते अख्ख्या डिस्ट्रिक्टाक लागता म्हणजे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक हे लागता. त्या भायर अंडर रायट टू हेल्थ हाचे अंडर जे महाराष्ट्राचो काही भाग येता सावंतवाडी म्हणजे सिंधुदुर्ग जिल्हा पूर्ण जिल्हा थंय बरें हॉस्पिटल नाशिल्ल्या कारणान थंयचे जे पेशंट आसा ते हांगा येता आनी म्हाका खुबदां तांणीय सांगला थंय आनी हांगचेय लोक सांगता की हांगा येतकच जर स्कॅनिंगाक आनी कित्या खातीर ते तांकां जीएमसीन वच म्हणटा. हे जे हॉस्पिटल आसा म्हापशेचे ते म्हापशेच्या आमदारा भशेनूच न्हिदला कित्याक हांवें पळयलां हांगा एडमिनिस्ट्रेशन झिरो. हे आतांचीच गजाल न्ही आमी 4 वर्सां जालीं हांगा सिटी स्कॅनिंग चालू ना. इलेक्शन लागीं पावला म्हणून म्हाका दिसता ते हांगा सिटी स्कॅन चालू करपाचें आसा आनी तेय बी CSR बेजीस म्हणजे तेय गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना तर सिटी स्कॅन घालपाक. हांगा इव्हेंट करपाक 800 कोटी आसा. जे VIPs आसा जे मिनिस्टर आसा ते ह्या हॉस्पिटलान येवंक भिता. हाचे उदाहरण म्हणजे स्वता प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत स्वताची एंजिओप्लास्टी करपाक थंय रुबी हॉस्पिटल हांगा गेला खंय ते आपल्या पुण्याक आनी जो दोतोर ताका आयला तो अमेरिकेचो व्हिजिटींग डॉक्टर. आनी दुसऱ्या सायडीन आरोग्याचे उलयता आसतना तो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं किंवा आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे आसूं ह्या मोठी बातां मारता की आमी आरोग्य क्षेत्रात अशें खर्च केला आरोग्य क्षेत्र इतले बरें केला खंयचे ते सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल. मागीर तुमच्या सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलाचेर जर तुमकां इतलो विश्वास आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत थंय वचपाचें न्ही इलाजा खातीर तो पुण्याक सो गेलो रुबी हॉस्पिटलान. सो हाजे वयल्यान कळटा की हे जे गव्हर्मेंट आसा ताका सुद्दां स्वताचे जे केला तांकां पूर्ण खबर आसा खात्री आसा की आमी हे जे केला तातूंत लोक वाचूंक शकना. आता आमकां आयकूंक येयला की कन्सल्टंट डॉक्टर येयल्या हांगा. कन्सल्टंट म्हणजे ऑन द कॉल डॉक्टर येयल्या. आतां ऑन द कॉल येयल्या हांगा केसीस एकूच ना. हांगा केसीस आसा एक्सिडेंटल केसीस आनी एकट्याची डॅथूय जाल्लेली आसा प्रेशरान मागीर थोड्यांचे वॉमिटींग आसा. सो डिफरंट डॉक्टर्स हांगा अवेलेबल आसूंक जाय नाल्यार तुमी ऑन कॉल हाडपाक जाय. आता तुम्ही जे ऑन कॉल डॉक्टर आहा पळय म्हाका चडशे जुनियर डॉक्टर घेवन येयला जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा आनी हेल्थ सेक्टर म्हणटा हेल्थान अशें चलता पण डिस्ट्रिक्ट जेन्ना नॉर्थ गोवाचे म्हणटा तेन्ना फूल फॅसिलिटी जाय. हे मशिनी मोडटात कित्याक की पेशंट आमचे आसात पळय तांकां खंय तरी ते एक तरी ते जीएमसीन धाडटात. जीएमसीन 8-10-15 दीस लागता मागीर ते कितें करता म्हाज्या कोणाक तरी वर ते म्हणटा कितें बाबा इमर्जन्सी आहा मागीर प्रायवेटान वयता. प्रायवेटान लोकांक 12-15 हजार रुपया खर्च करचो पडटा म्हणजे हे बॉल्सां भरपाची कोणाची प्रायवेटाची भरपाची तयारी जाल्या
आणि तुम्ही फॅसिलिटी बेजीक तुमच्याकडे ना जाल्यार कित्याक जाय हॉस्पिटल बंद करा तें हॉस्पिटल. आयज आमी असेंब्लीन पळयला तुमी इव्हेंटांक 700-800 करोड तुमच्या इव्हेंटाक म्हणला. तेच पयशे जर अशे लोकांचे फॅसिलिटी दितले बरें जावपाचें. लोकांचे पयशे लोकांक पावूंक जाय. लोक टॅक्स भरतात. नमाज पडून निघतो घरा कडेन पावलो, म्हाका फोन येयलो की एक्सिडेंट जाला म्हणून म्हाज्या भाच्याचो. झप करून हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावलो. पावतकूच सोमते भितर पयलो म्हणटकीर हांगा लायनी खूब लोकांचे. लायनी पळोवन म्हाका ते बरें दिसूंक ना म्हाका. मागीर सोमते हांवें म्हणलें विजयाक म्हणलें भाई म्हणलें हांगा खूब लायनी जमल्या मरे म्हणलें. आनी साद्या मनशांक भितर रोखडे झप करून सोडिनात भितर. आनी ते कोण कितें म्हाका ते तेंचे त्रास पळोवपाक जावना म्हाका. म्हणून म्हणलें कित्याक हेच्या खातीर कितें तरी सुविधा करपाक जाय. एक वर अर्द वर थंय लोक बसलेले ते तळमळटा ते म्हाका पळोवपाक जावना. अशें दशा जावपाक जायना. Nitiksha Gaokar, Manish Parab and Arun Naik for Goa 365.